नमस्कार। 31 मे पर्यंत स्मार्ट सिटीचे पुराय काम कंप्लीट जातले अशें आश्वासन सरकारान दिल्लें। मात कन्सल्टंटच्या चुकी खातीर वा अपयशा खातीर खंय तरी हें काम वेळात पुराय जालें ना अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें मिडियाक सांगलें। स्वता स्मार्ट सिटीच्या अधिकाऱ्यां वांगडा वचून इन्स्पेक्शन करून तांच्या म्हणण्या वयल्यान आमकां कळटा की एकूण 90% स्मार्ट सिटीचें काम पुराय जाल्लें आसा, मात 10% काम जें उरिल्लें आसा तें काकुलो जंक्शन कडेन आसा, जें येत्या 6 जून मेरेन पुराय जातलें। स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पणजेच्या लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडल्या, मात आतां आनी थोडेच दीस अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटा। सेंट्रल पणजी एरिया म्हणजे सिवरेज आणि रोड्स हातूंतली सिवरेज पायपलायन सेंट्रल हातूंतल्यान आमी 7.4 किलोमिटर्स कंप्लीट केली। टोटल मॅन्युअल 251 मॅन्युअल्स ओके 3.5 किलोमिटर्स रोड आमी दोनूय कंप्लीट केला। पायपलायन आणि रोड रिस्टोरेशन सेंट्रल पायपलायनींतल्यान आमी पुराय करपाक शकले। ह्या विकास खातीर सांगता तशी पळोवंक वचत जाल्यार पणजेंतली सिवरेज ही पोर्तुगीज टायमा वयल्यान घातलेल्या हातूंतल्यान आशिल्ली। सर्विसीस सगळ्यो ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो सगळ्यो सर्विसीस परत सगळ्या गटारांनी मेन हातूंतल्यान घातलेल्यो आशिल्ल्यो त्यो करपा खातीरच स्मार्ट सिटीचें काम सुरवात केल्लें। जशें थोडेशे कन्सल्टेशनाचे प्लॅनिंग कन्सल्टंटाचे फेल्युअर जाल्ल्या कारणान कामाक थोडोसो उशीर लागलो, कामाक थोडोसो दोश आसा ना म्हणना आमी, बट तो सगळो ओवरकम म्हज्या स्मार्ट सिटी परत PWD आनी WRD हेंच्यांनी केला। हे सगळें करता आसतना सेंट्रल पणजे आसतलो, सांतिनेज एरिया आसतलो, रायबंदर एरिया आसतलो ओके, सिवरेज वर्कींग फोंतिनास परत आसतलो मळा एरिया, मिरामार एरिया आनी आल्तिनो हांगांतल्यान सगळ्यांत पयलीं व्हडलें काम जें आसा पयलीं सिवरेज पायपलायन घालपाचें सगळी कडेन आमी कंप्लीट केलां। प्रत्येक कडेन ज्या ज्या एरियेन आमकां जी सिवरेज घालपाक जाय आशिल्लें पयलीं तितकें सगळें कंप्लीट जालां। ज्या ज्या तेजे मॅन्युअल्स घालपाक जाय आसले ह्या सगळ्या एरियेंतले मॅन्युअल्स घातले आनी ताका सेपरेटली आमी पायपलायन सेपरेट भायर हाडून दवरला जेन्ना हावस कनेक्शन फक्त दिवपाक जाय। हांव सगळ्या पणजेकारांक सांगताय बी आनी रिक्वेस्टूय करता की तेंच्यांनी आतां न्यू सिवरेज कनेक्शन बेगिनात बेगीन घेवपाची गरज आसा, जेणे करून आमकां ओल्ड सिवरेजीची पायपलायन जी स्टॉप करपाक जाय आनी मेन गटारांनी जी मेन सिवरेजीची पायपलायन जो पर्यंत आमी काडिना तो पर्यंत कंप्लिटली आमी जें म्हणटा उदीक चॉकअप जावपाचें काम जें आसा हें बंद जावचें ना। कारण आतांची सिवरेज जी पायपलायन घातल्या ही व्हडल्यो पायपलायन घातल्या त्यो रोडाच्या पोना घातलेल्यो आसा आनी गटारां थोडीशी वयर आसा त्या खातीर पणजेकारांनी सहकार्य करून ताका सगळ्यांनी आतां कनेक्शनां घेवपाक आपूण नवीन कनेक्शन घेवपाक सुरवात करपाक जाय। आमी बरेचशे रोड हे कॉन्क्रिटीकरण एकदांच करता जेणे करून फुडल्या 25 वर्सांक पणजेन परत प्रॉब्लेम जावचो ना। विचार कसा कॉन्क्रिटीकरण रस्तो करता तो फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करून करता, म्हणून थोडोसो कॉन्क्रीट रोड करपा खातीर एकदां क्युरिंग करपाक 21 दीस वता। रस्तो फोडून केल्या उपरांत 1.5-2 म्हयने लागता। बट आयच्या घडीक बरेचशे रोड केल्यात, थोडे रोड जे आसा पयलीं ते थोडे कडेन इनकम्प्लीट जावपाचे उरल्यात ते आमी जे आसा ते कंप्लीट करतले। मेन आतां हांवेंच म्हणपाची गरज ना, पणजेकारांकूय खबर आसा मुळात 3 ड्रेनींतल्यान उदक जें आसा पळय न्ही हें मांडवीन वता। आतां इतके मोठ्या प्रमाणात उदक सकयल येता कारणान हाय टायडाच्या वेळार मांडवीची 3 मुखां जी भितर वता उदीक तें बंद जाता आनी उदक जें आसा तें पणजेन सांठोवन उरता। आतां हेकाय बी आमी एक स्लूज गेट घालून तें उदीक हाडप आनी पंपींग करून उदीक भायर काडप हाची सिस्टम आमची WRD करतले। फुडल्या 3 दिसांच्या भितर मांडवींतलो काही भाग आमकां जो डिसिल्ड करपाक जाय तो ह्या 3 दिसांच्या भितर थोडोसो आहा तो डिसिल्डूय करतले जेणे करून ते स्टोरींग कॅपेसिटी वाडटले। आनी बाबुशान जे काल म्हटलां पळय न्ही ताजेरूय हांव सांगता म्हणजे हाय टायड जेन्ना जाता पळय न्ही तेन्ना थोडोसो वेळ आमकां उदीक स्टोरिंगाची कॅपेसिटी पणजेन खंयसरूच नासल्या कारणान थोडो वेळ भरूय शकताले, बट ताजेरूय सोल्युशन जें आसा पळय न्ही तें आतां आमच्या बदामी WRDच्या इंजिनियरान दिलां। तेंय बी उदक जें आसा पळय न्ही पंप करून भायर काडून उडोवपाचें आमी सुरवात केल्या। हांवें इन्क्लुडींग CCP आमची सगळीं डिपार्टमेंटां बारीक बारीक ड्रेनी ज्यो आहा पळय न्ही ज्यो ब्लॉकेजीस आसल्यो त्यो क्लियर करून मेन ड्रेनेजीन घालपाचें काम हे पुराय तेंच्यांनी फुडल्या 2 ते 3 दिसां भितर कंप्लीट जातलें। कारण आमी जरी सगळें काम म्हटलें तशें 90% काम जरी कंप्लीट जालें आमी 100% म्हटलें पण इट इज अ बीग वर्क तशें पळोवंक वचत जाल्यार। पण आमी टार्गेट दिल्लो तो टार्गेट खूब मोठ्या प्रमाणात तेंच्यांनी टार्गेट अचिवूय केला। बारीक सारीक काम आहा ते ड्रेनी क्लियर करून जॉइन करप आनी मेन ड्रेनीन हाडून सोडप हे उरलेल्या 2-3 दिसांक कंप्लीटली जातलें। हे आतां त्या मान्सुनान पणजेन उदीक भरचें न्ही
हाज्या खातीर आमी पुराय तंत्राय घेतल्या आनी पुराय काळजीय घेतल्या जेणे करून ते भरचे ना हाजी आमी जबाबदारी घेता आनी तेद्या वेळार इन फील्ड काम करपाची आमची तयारी आसा बिंग मुख्यमंत्री तो आमदार आनी बाकीचे सगळे इंजिनियर ते सगळे आसतना इन फ्युचर आमी परत सांगता युटिलिटीज जे ताका तुमचो नेटवर्क केबल आसतलो इलेक्ट्रिसिटी केबल आसतलो गॅस पायपलायन आसतली आनी वॉटर पायपलायन आसतली एका सेपरेटली सिस्टम करून ते सेपरेट खंयचोच रस्तो न फोडटा खंयचोच फुटपाथ न फोडटा परत लोकांक दिसतलें कितें ते फोडटले काय म्हणून ना एकूय फोडचें ना बट ताका सेपरेटली पायपलायनी घालून तांच्या प्रत्येकाच्या घरान कनेक्शन दिवपाचें काम हे सुरवात उरतलें फक्त सिवेजीचें कनेक्शन हे तेंच्यांनी कंपल्सरी घेवपाक जाय आत्तां आमी आयडेंटिफाय केला त्या प्रमाणे सांतुरीच्या एका नाल्यान 58 जणांनी सिवेज सोडटा आमी आयडेंटिफाय केला पार्सेकाराक आत्तां सांगला CCBच्या इंजिनियराक 8 दिसाच्या भितर तेंच्यांनी जर सिवेजीचें कनेक्शन घेतलें ना तांची लायट आनी उदक आमी कट करतले लोकांनी म्हणजे आतां आमी पळयताले की बरेचशे फावटी आपल्या हाडून पोना नालो आसा म्हणून पायप भितर सोडून दिवप ही रॉंग सिस्टम आसा पणजेंत जर क्लिनिनेस मेंटेन दवरचे आसत जाल्यार कमर्शियल शॉप्स आनी रावता त्या लोकांनी बिल्डर्स हांच्यांनी सहकार्य करचें पडटलें हांच्यांनी सगळ्यांनी सहकार्य करचें हाजी आमी अपेक्षा करता आमी जें काम केलां जे आमी जे सांगलेल्या प्रमाणे तितकें काम हांव आमच्या सायटीचेर घालता जेणे करून तुमकां आमी पुराय काम म्हणजे कितलो किलोमिटर रोड केलो कितलो किलोमिटर सीवर पायपलायन घातली आनी बाकीचे कितले मॅन्युअल्स आनी करंटी कितलें कंप्लीट जालां हे सगळ्या जाणांक तुमकां आतां सर्कुलेट करपाक लायता 100% काम जें आसा पळय न्ही हांव तुका 100% कामाची सर्टिफिकेट दिना बट 90% काम जें आसा पळय न्ही स्वता उबें रावन येतलें खंयसरूय कारण उदकाचो फोर्सूय येदो व्हडलो आसता एखादें दुसरें बारीकशें खंयसरूय जरी जालें परत करपाची आमची तयारी आसा त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान परत आमी करून घेतला हांव कितें सांगता वी आर नॉट स्पेंडींग सेपरेटली मनी फॉर दॅट पर्पज तोच कॉन्ट्रॅक्टर येवन खंयचो जर एखादो रस्तो खचलो आसत हांव ना म्हणना कारण खूब मोठ्या प्रमाणात पयलीं खूब उदक जिरतालें आतां हालतीन आनी परिसरांतलें सगळें उदक जें मांडवीन वचपा खातीर पणजेंतल्या 3 ड्रेनी शिवाय आनीक ड्रेन ना त्या ड्रेनींतल्यान येवचें पडटा त्या खातीर हो जो आहा पळय एकदां प्रॉब्लेम जाता सीएम स्मार्ट सिटीचे जे बस स्टॉप आसा न्ही तेजेर मातशे लोकांचो इश्यू आशिल्लो बसोंक बी मेळना हय आमी रेक्टिफाय करता ओवरऑल स्मार्ट सिटीची 90% कामां जाल्यां काय मनसुना उपरांत आनीक काम परत जावपाचें आसा हे पळय आतां फक्त युटिलिटीचें काम उरलां आनी आमकां मेन ड्रेनी ज्यो आहा ह्यो पावसा उपरांत आमी तेजो नवीन प्लॅन जो आतां तयार करता परत केन्ना जे येवचें अदरवायज स्मार्ट सिटीचें तशें 90% काम कंप्लीट जाता सर 18 जून रस्त्याचें काम किंवा आत्माराम बोरकर रस्त्याचें जें काम आसा मेजर ती कामां अजुनूय जावंक ती कामां जावंक ना ती आमी हातान घेतले कारण ते कॉन्क्रीट रोड जे आहा पळय हे करपाक जाय कारण त्या खातीर सांगलें आमी आतांच्या घडीक पोर्तुगीज टायमावयल्यो ट्रेन त्या ट्रेन ज्यो करता आसतना आमकां त्यो ट्रेन कंप्लीट केल्या शिवाय हे कॉन्क्रिटीकरण रस्ते आमी अजून करूंक ना सर ते आफ्टर मनसून जाय आतांच्या घडीक आमी फ्युचर प्लॅन डिसायड करून मागीर ठरयतले खंयचो रोड पयलीं घेवन खंयचो रोड मागीर घेवन